अरे कितें जालें रे, परतून फोन कित्याक केला? रोखडें पावताय बाजरांकू. आं, तूं आनी सामको कोत मरे. चल चल, दवर दवर. वो आनी मुगे गो लाद्रू कांयच उगडा आसना. आतां सांगोन गेलो तेका हांव बाजरान नुस्तें हाडूं म्हणून, आतां परतून फोन केला. चोय हेका कितें करपाचें, रोखडें म्हूण पावताय बाजरांकू. आं शी, अरे ओ तो आनी निकला मरे, तांबडे पेंट घालून येता. हुंयच तरी इंचा तो हांव एकोडे हुंयच तो. अरे निकला मरे. अगं तेरे दिन मग. ए तेरे जिन म्हणाक हा? जीप दाखयली सोमती कातोन उडयतले. आ, आनी तेरे कितें जिन म्हणपाक? म्हणाक म्हाका काय बर म्हज ना ट्रिजा. कोणून? ट्रिजा. ट्रिजा. ओय, आनी तुम सगळे गांवान मरे म्हाका तेरे जिन तेरे जिन तेरे जिन कोण सोडा, काय बर म्हज ना ट्रिजा. हय. बरें बरें, तें सोड, एक सांगू, तुवें तांबडे पॅन्ट घालून वयता? अगो हांव इंटरव्यू वयता. कितें इंटरव्यूआकू? केसो इंटरव्यू वयता? अगो टिचर जावपा वयता, टिचर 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 गो एश को शिकयताय, टिचर जावपा वयता. हय, टिचर. टिचरू? हय. टिचर न्ही रे, टिचर टिचर म्हणटा. अगो वय गो, वय गो, तेंच तें, तुका कळ्ळें पूर्ण तें. आं, मागीर केसो टिचर जावपा तूं? केसोली? हय. आवय, टिचर जावपा वयता, ऑल रावंडर, ऑल रावंडर गो. ऑल रावंड? ऑल रावंड म्हळ्यार कितें रे? अगं आतां ऑल रावंड म्हळ्यार खबर ना गो? म्हाका खबर ना. ही कित कित गो तुमी शी. आगो ऑल रावंड म्हळ्यार म्हज्या मुकोळे हूं सगळे सब्जेक्ट शिकोवपा जाय. कितें सब्जेक्ट? तें आनी कितें रे? ते आगो तुका सब्जेक्ट म्हळ्यार खबर ना गो? सब्जेक्ट म्हळ्यार कोणा, सब्जेक्ट म्हळ्यार ते शिकयताय, ते शिकयताय ते. हय गो, एको शिकयताय ते. आगे म्हज माय, तेक आं? सब्जेक्ट म्हणाय रे? हय. तेक म्हणटाय सब्जेक्ट. आगो वय गो, तेंच तें, तुका कळ्ळें पूण तें. वय वय, राव रे, मागीर राव, हें कॉस्ट्यूम घालून तूं इंटरव्यू वयतलो, तुका तें चोयनू दांडायता मरे. ए काय कस्टमरचें काय ना बाय, तें कस्टमरचें काय ना. कस्टम न्हय रे सायबा. सगळें तूं हिंगा बरें आहलें हुंय हिंगा ते. वय रे, वय रे. हय. बट तूं हें आंगा घालून इंटरव्यू कित्याक वयता, तें तुका दांडायता मरे. आगो तुका खबर ना तें, आतां हे दिसा बसींक चोय ते सांगता सांगता ते हांव हे कित्याक घालून दांडू. हय. ते बसी कंडक्टर न्हय? हय. ते खंयच्यान लोक दिसती पळो तेंक बताय बताय बताय, आदल्या वाजता दोन लायन कर, तीन लायन कर म्हणटाय, बॅग वयर घाल म्हणटाय. हा केसो लुटी जाताय बसींक, ते चेपडे तोर घालता ते भाशेन ते बताय मग. हा लोकां मागीर ते आनी तेंक तेंक सगळ्याक कोण कोणाय भुरग्यां मागीर हांगे हांगा लागपा शिकल. हय. तेक लाग सगलो रे बे सुटकेशींग नालाय. कितें हें तुगे सुटकेसू? हा सुटकेसू, मारगे सुटकेस ती बाय. तूं बरो हुशार आहा मरे तूं. आनीक म्हजे तकल्यान जायते आहा. हय, जायत आहा. हा? हा, बरो हुशार आहा तर तूं न्हू. राव, ते जाल्यार हांव तुका एक क्वेश्चन घाता, ओके? आनी ते क्वेश्चना तुवें आन्सर सांगील जाल्यार म्हाका कळ्ळें तूं इंटरव्यू पास म्हूण. हा वयता, वय गो वयता रे. बरें. आका कश्ट न्हिता. इंग्लिशीन विचारता. हय, इंग्लिशीन विचारता. हय. ओके. इंग्लिश. आं, आयक आयक, okay okay. If I have 50 chocolates, if I have 50 chocolates and if I eat 30 chocolates, what will I have? Ram, if you have 50, 30, 30. कळ्ळें कळ्ळें, ए बारीक मग. सांग रे, सांग रे, easy. Easy easy हा, क्वेश्चन सांग, येता ते. सांग, easy question answer हांव सांग. हांव ऑल रावंड मग, इझी क्वेश्चन येता ते. हा कट मग हांगा. सांग रे, आन्सर सांग. ते सांगता ते, ते सांगता, if I if you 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 Okay. तू you म्हण मग. Yes yes, if I If you have 50 chocolates, if you eat 30 chocolates, you will have diabetes. कितें कितें? अगो तू कित गो बाय, इंग्लिशीन कश्टान जाता मगो तूं म्हणलें. आतां इंग्लीश कळा, इंग्लीश कळा चोय, if you have 50 chocolates and if you eat 30 chocolates, you will have diabetes. Diabetes या न्ही बा, पयले पाट आयकोता. आवय. डियाबेट्स म्हळ्यार आनी कितें रे बाबा? कित गो तूं शी. आगो ती जाणटेल्या नेणटेल्या नेणटेल्या देखून जात मुगो ती साकर बिकर वाडत ती आतां. आगे मुज माय, अरे निकला ते डियाबेट्स म्हणाय, तेक मुटाय डायबिटीज. आगो वय गो, वय गो, तेच ते तुका पूर्ण ते. आवय, एशको आनी तूं आन्सर दिला, इंटरव्यू पास जाता मरे. कितें मुगे रॉंग हा आन्सर? आनी रॉंग आन्सर, रॉंग तुगेलो. रॉंग कितें गो? रॉंग. आन्सर सांग, आन्सर. अरे आन्सर 20 न्हू. आवय, तुवें मॅथ्स क्वेश्चन घायलो म्हाका, म्हाका दिसता तुवें सायन्सा क्वेश्चन घायल मग. बरो आहा मरे तूं, आन्सर रॉंग जात मग सोमतो सब्जेक्टू गुणायता. पूण तुवें म्हाका सांगितलं गो तूं मॅथ्स क्वेश्चन घाल म्हणून. अरे अरे लोल्या, इंटरव्यू तेश कोनूय जाताय, ते जीके टेस्ट कोताय तुगेली. कितें जीके? जीके म्हळ्यार गोलकिपर? तूं आनी कित मातशें तकलेन आवट जाला रे? जीके म्हळ्यार तूं कित गोलकिपरा सिलेक्शना वयता वय थिंगा फुटबॉलाकू? आ, जीके म्हळ्यार जनरल नॉलेज. आगा जाणा आलो, जाणा आलो. कित जाणा आलो तूं? कित जाणा आलो, जाणा आलो ते जनरल कॉलेज मग. नाक जाला सांगन म्हाका, मुस्कानाक घाता वय. बरें बरें. कॉलेज कॉलेज. मुका आनी क्वेश्चन, आनी क्वेश्चन आतां आनी कितें विचारू? हांव सांगता सांगता. बरें बरें, आनी एक क्वेश्चन घाता. म्हळ्यार इंग्लिशीन गायना, इंग्लिशीन गायना. तूं कित्याक तूं मुगे जाणटे देखून इंग्लीश म्हाका तिसराय जालो. आगो केसल्यांक घालो, केसल्यांक घालो, हांव सांगत न्हू तुका. बरें. हय, घात मुगो. घाता घाता. आयक सारकें आयक. हा सांग गो. म्हाका 5 भाव आहाय आनी 5 भयण आहाय, जाल्यार आम सगलीं कितू भाव भयण जालीं? राव राव, तुका 5 जां भयण. हय. आनी 5 जां भाव आहाय. हय. सो तुमी सगळीं 1 + 1 + 1 इजी मुगो. हेचो बारीक क्वेश्चन हांगा आयको तुमी. हा, हे इजी मुगो. आगो इजी मुगो. चोय चोय, तुका 5 जां भाव आहाय आनी 5 जां भयण आहाय, सो टोटल तुमी 10 जां जालीं. Wrong answer. हा रॉंग? हय, आन्सर रॉंग. रॉंग कितको? हय, क्वेश्चन कितें आहलें? कितें आहलें? म्हाका 5 भाव आनी 5 भयणो, आमी कितू भाव भयण जाली, सारकें? हय सारकें. हय. आन्सर 11 जालो. आगो 11 कितको गो? 5 आनी 5 10 जालें. वय रे, 5 आनी 5 10. हय. पूण 10 आनी 1 11 न्हू. 11 11 कितको गो? कितें हांवूय तेंगे भयण न्हू रे? आयस.